खूप वाईट दिसता की भंडारी समाजाचो नेतो बहुजन समाजाचो नेतो जालो गोंयचो नेतो जालो एक साद्या हातूंतल्यान जन्माक आयलो खरो आणि तो आपल्या स्वताच्या हिकमतीचेर स्वताच्या मेहनतीचेर आज येद्या व्हडल्या स्थानाचेर पावलो गोंयचो मुख्यमंत्री जालो रवी नायक एकमेव असो मनीस आसा तो भंडारी समाजाचो गोंया खातीर मुख्यमंत्री म्हणून मेळ्ळो तो सुद्दां कमी मेळ्ळो 13 म्हयन्यांत त्या 13 म्हयन्यांत सुद्दां जाणें ते कार्य केलें गुंडांचो किंवा क्रायमाचो हातूंत ते आयज सुद्दां लोक उलयतात आयज सुद्दां ताका कोणी पत्रकार मेळ्ळे जाल्यार विचारतात की कितें तूं आसतना अशें तशें आसता म्हणजे इतली ताच्या नांवाचो दरार धडाडी आसता केदोय व्हडलो राजकारणी आसूं केदोय व्हडलो मनीस आसूं ताका अटक करपाचें सुद्दां धाडस त्या वेळाचेर रवी नायकान केलें राजकारणांतलो चाणक्य म्हणून ताका वळखलें मदलो 1-2 वर्सां मातशें नाशिल्लो पण परत उसळी मारून आयिल्लो आनी समाजान भितर सदांच आशिल्लो रवी नायक आपल्या शैक्षणीक क्षेत्रांत सुद्दां लोकां खातीर नांव दवरलें कॉलेजीस बांदप स्कुलां बांदप आपलें ती आयज एक मोठे दिमाखान फार्मागुडीचेर तेजी दिसती पडटा तें एक तांणी केल्लें एक सगळ्यांत व्हडलें काम आसा मनीस जन्माक येता मनीस खूब कामां करता पण आपल्या नांवाचें कितें तरी फाटल्यान दवरता भंडारी समाजान भितर येदे व्हडले लोकांचे 4.5 लाख लोकांचे भितर जर भंडारी समाज म्हटलें की जर कोणाचें नांव जर येतलें येता आनी येत रावतलें तें म्हणल्यार रवी नायक ताका पर्याय ना रवीक प्रत्येक जण आपलो आदर्श मानतात रवी प्रत्येक जण आपण रवी सारको जावचो किंवा रवी सारको आमचो म्हणून प्रयत्न करतात हे रवी खातीर खरें म्हटल्यार श्रद्धांजली रवी सारको दुसरो मनीस जावो जाय ह्या गोंयांत ही तितलीच गरज आसा आनी आमी अपेक्षा करता जावचो म्हणून जाका समाजाची जाण आसा जाका तळागाळांतल्या लोकांची जर दुख्ख जी कळटा तो जर मनीस जर रवी नायका सारको जर कोण तरी तयार जावन जर फ्रॉम स्क्रॅच टू तितले पर्यंत पावलो जाल्यार ती ह्या भंडारी समाजा खातीर एक मोठी उपलब्धी आसतली कारण ह्या समाजाक पळोवपाचो ताचो दृश्टिकोन बरोबर आशिल्लो कुळा मुणकार प्रकार आसूं त्या वेळाचे काळ आनी आतांच्या काळान भितर खूब डिफरन्स आसा आनी म्हणून केन्नाय खंयचीच मनशा कडेन कोणाची तुलना करपाक शकना रवी तो रवीच आनी त्या वेळाचेर मोबायल त्या वेळाचेर गाडयो त्या वेळाचेर असलें कांय नाशिल्लें प्रचंड प्रमाणात पयसो खर्च करपाची ताकद कोणाक भितर नाशिल्ली त्या वेळा पासून आयज पर्यंत ताचे 80 वर्सां 79-80 वर्सांच्या येदे व्हडले टेन्युरा भितर म्हणजे फाटलीं 50 वर्सां धरया एक 50 वर्सांचे पर्व ते 50-55 वर्सांचे एक झंझावात तो त्या वेळाचेर विचार तरी कोणी करतात लोक आमी विचार करनात आमी आयच्या दृश्टींतल्यान चिंततात आज गाडी आसा धांवलो आनी 4 मनीस फाटल्यान आसा धांवले पण त्या वेळाचेर लोक संपर्क लोकसंग्रह आनी सगळे समाजा एकठांय करून मुखार व्हरप आनी ते ताकाच शक्य जालें कारण त्या बांदोडकाराचो तेन्नाचो काळ आनी आतांचो काळ हे जर पळयलें राजकारणांत खूब गतीन चेंजीस जायत आसा जी गजाल आतां उलयता ती मागीर रातचें ना पण रवी नायक त्या वेळा पासून आतां पर्यंत आपण त्या डिकेडीन म्हणजे त्या वेळा वयल्या लोकां बरोबर म्हणजे जे जाणटे आमचे बापूयशे आसतले आमी ताका मोडवेकाचांव घालपी बिंदे दोतोर घालपी काश्टीकार कोण आसतले त्या वेळाचेर काम केलें ताजे नंतरचो दुसरो मागीर मदीं पेंटींतले म्हणजे सादारणचे शिक्षीत अशें काम केलें आतांचे सगळे शिक्षीत समाजा बरोबर तो सुटबुटांचे बरोबर काम करता पूण तो वेगळोच आसा आनी ते ताजो असलो दुसरो जावपाक खूब कठीण गोश्ट आसा भंडारी समाजाक ही कोंकणी जाणीव उरतलीच पण आतांच्या हातूंत भितर सगळ्यांक बरोबर घेवन समाजाच्या बहुजन समाजाच्या ती कोंकणी रवीच आदर्श म्हणून फुडें वचूंक शकता